गोंयांतल्या 10वी-12वीच्या भुरग्यांच्यो परीक्षा 5 एप्रिल ते 23 एप्रिल मजगतीं जातल्यो, अशी माहिती गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षण मंडळाचो अध्यक्ष भागीरथ शेटयेन दिल्या। ह्या वर्सा वट्ट 20,598 भुरगीं 10वीची परीक्षा दितली, जातून 10,549 चले तर 10,055 चलयो आसात। जाल्यार सुमार 18,215 भुरगीं 12वीची परीक्षा दितली, जातून 8,937 चले आनी 9,278 चलयो आसात। ह्या वर्सा म्हणजे 2021 आणि आता 22 आमी कितें ठरयलें की नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी 2020 ती आशिल्ली आणि एक त्याच वेळार आमी ठरयलें की जी पब्लीक एग्जामिनेशन 10वी आनी 12वीची आसा ती 2 सेशनांनी जातली, 2 टर्मांनी जातली, टर्म 1 आनी टर्म 2. सो टर्म 1 जो आसा ताका 50% पोर्शन, टर्म 2 आसा ताका 50% पोर्शन. टर्म 1चो ऑलरेडी रिजल्ट आयिल्लो आसा. आत्ता ह्या एग्जामीक न्ही SSCक 20,594 भुरगे बसल्यात. तातूंत बॉयज आसात ते 10,539 आणि गर्ल्स आहात 10,055. म्हणजे गर्ल्सांची संख्या कमी आसा, बॉयजाची संख्या चड आसा. दिस इज फॉर SSC. आणि हायर सेकंडरीक 18,215 भुरगे बसल्यात. तातूंतले 8,937 हे बॉयज आसात आणि गर्ल्स मात्र चड आसात, 9,278. आणि मागीर भितर रिपिटर्स किंवा प्रायवेट आणि ITI कॅन्डिडेट्स अशेंय म्हणून बसले थोडे. हॉल तिकेट मात्र सेकंड टर्माची आसतली, ती तांच्यांनी आमच्या वेबसायटी वयल्यान डावनलोड करून घेवची पडटली. भुरग्यांनी न्ही स्कुलान डावनलोड करून ती सर्टिफाय करून घेवची पडटली. सिटींग अरेंजमेंट जी फर्स्ट टर्माक जी सिटींग अरेंजमेंट आसा तीच सेकंड टर्माक अरेंजमेंट आसा आणि ही एग्जाम जवळ जवळ एक 26 ते 27 एप्रिल पर्यंत चलतली. आणि रिजल्ट जो आसा तो ह्या सगळ्या एग्जामीचो रिजल्ट फर्स्ट टर्म आणि सेकंड टर्म कंबायन करून जो रिजल्ट फायनल रिजल्ट येतलो तो लागीं लास्ट वीक ऑफ मेच्या दरम्यान येवंक जाय.